शंकरपळजी आमच्या गोंया खातीर सांगे वयलो एक कावन्सिलर मेशू डिकोस्ता हेची बायट पळयली हांवें आनी तो ते सांग्याचो पूल बांदतात न्हू आमी सांगे एंटर जाताना त्या पुलाचेर उबो रावन तो बायट दितालो आनी सरकाराच्या फेलियराचेर उलयतालो. आतां हो पूल प्रसाद गांवकाराच्या टायमार सुद्दां तेन्ना स्टार्ट जाल्लो तो. त्याच्या उपरांत मागीर सरकारान कित्याक बंद उडयलो तो म्हाका खबर ना, पूण म्हाज्या हिसपान जालें अशें जेन्ना प्रोजेक्ट येतात न्हू तेन्ना मरे सरकार कितें करता, राजकारण करता आनी खंयच्या आमदाराक काबार करपाक ते मागीर प्रोजेक्ट आडयता कितें आनी मागीर आपलो आमदार येतकूच ते कंप्लीट करता. पूण आयज बीजेपीचोच आमदार आसा थंयसर जाल्यार हो ब्रिज कित्याक कंप्लीट जायना म्हणून गांवांतले लोकूय विचारता, थंयसरले एक्टिविस्टूय विचारता, सगळोच लोक विचारता कितें की हो ब्रिज आतां कितलींशीं वर्सां जालीं, 7-8 वर्सां जालीं रगडीत आहात खंय, इल्लें काम करून. आतां कॉन्ट्रॅक्टर परत पळोवन गेलो खंय. बारीकशी एक कविता बरयल्या, दोळे उगाडपाक जाय म्हणून सरकाराचे. कितें कवितेचें नांव जावन आसा सांग्याचो पूल. कवितेचें नांव जावन आसा सांग्याचो पूल. कितलीं वर्सां जालीं सांग्याचो बांदतात पूल, ऊट सूट सरकार करता लोकांक फूल. फूल म्हटल्यार पिशे. ऊट सूट सरकार करता लोकांक फूल. पयसो केलो राजकारण्यांनी गुल म्हणून कंप्लीट जायना आयज मेरेन सांग्याचो पूल. म्हणून कंप्लीट जायना आयज मेरेन सांग्याचो पूल. कोटी कोटी दिल्लीसून हाडटा, कोणाच्या मड्यार ते घालता. कोटी कोटी दिल्लीसून हाडटा, कोणाच्या मड्यार ते घालता. मोठे मोठे प्रोजेक्ट्स करता, गडकरीक फुलयता, त्याच्या कडल्यान पयशे हाडटा. नाका थंय फ्लायओव्हर हाडटा, देवांची देवळां मोडटा. डेव्हलपमेंट केलें म्हणून मिरयता, डेव्हलपमेंट केलें म्हणून मिरयता, देवळां मोडून. सांगेकारांक खरोच तो पूल गरजेचो, पूण तो मुद्दो जाला राजकारणाचो. राजकारणी लोकांक जाय ते करपाक सोदिना, फक्त विचार करता आपल्या फायद्याचो. पूल ह्या फावटी कंप्लीट जायना जाल्यार ते म्हणटा आमदार हाडचो पडटलो बऱ्या विचारांचो, जो विचार करतलो सांगेकारांचो, जो विचार करतलो सांगेकारांचो. अरुंद रस्त्या खातीर कितलेशे आक्षिणेत जाले, अरुंद रस्त्या खातीर कितलेशे आक्षिणेत जाले. कितलेच लोक देवागेर गेले, कोणाचे हातपाय मोडले, हॉस्पिटलांत न्हिदले, प्लेटी घालून 3-3 म्हयने घरा उरले. प्लेटी घालून 3-3 म्हयने घरा उरले. आयज जे डेव्हलपमेंट आमकां दिसता ते चडशे कोल, कसिनो, मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर आसता. गांवांतल्या रस्त्यांक केन्ना डांबार पडलेले, केन्ना डांबार पडटले म्हणून लोक वाट पळयता. गांवांत प्रोजेक्ट्स चालू करता, वर्सां रगडटा, लोकांक त्रास करता म्हणून आयज सांग्याचो लोक विचारता केन्ना रे आमचो पूल कंप्लीट करता, केन्ना रे आमचो पूल कंप्लीट करता. सांग्याचो लोक विचारता कित्याक खातीर अशे प्रकल्प रगडटा. सांग्याचो लोक विचारता कित्याक खातीर अशे प्रकल्प रगडटा. डांबार कमी पडटा काय लोकांक सिमीट चायनासून हाडचें पडटा. डांबार कमी पडटा काय लोकांक सिमीट चायनासून हाडचें पडटा. जो पयसो सरकार दिता तो कोणाची बोल्सां भरता. जो सरकार पयसो दिता ह्या प्रोजेक्टांक तो कोणाची बोल्सां भरता. इलेक्शनां पावली काय प्रोजेक्ट्सांक गती मेळटा. काम चालू आसा कशें दाखयता. लोकांच्या दोळ्यांक उदक लायता. हे प्रोजेक्ट दाखोवन वोट मागता, इलेक्शनां जिखपाचो प्रयत्न करता. हे प्रोजेक्ट दाखोवन वोट मागतात आनी इलेक्शन जिखपाचो प्रयत्न करता. खुबशे जाग्यांचेर हेंच चल्लां. प्रोजेक्टांच्या नांवान राजकारण चल्लां. आयज राजकारण्यांचे पोट फुटलां, वयता थंय पयसो करपाक उठला. लोकांचे मात पडोवन वचोंक ना, लोकांक फोंडांत घालपाक उठला. हो राजकारणी लोकांक फोंडांत घालपाक उठला. पर्वरीचो पूल जायत येयलो, पर्वरीचो पूल जायत येयलो, झपाझप उबो केलो जाल्यार सांग्याचो पूल कित्याक अर्दवट उरलो. सीएम PWD मिनिस्टर हे सगळे पळोवन कित्याक ओगी उरलो. आयज सगळ्या स्तराचेर तो फेल ठरलो. आयज सगळ्या स्तराचेर आमचो सीएम फेल ठरलो. जे प्रोजेक्ट गोंयकारांक जाय ते अशे रगडू नाका. प्रोजेक्टांचेर राजकारण करूं नाका. प्रोजेक्ट दाखोवन वोट मागूं नाका. दी म्हाका म्हणून भीक मागूं नाका. लोकांक त्रासान घालूं नाका. तुमकां घरा बसोवपाक आमकां लावं नाका. तुमी हे प्रोजेक्ट कंप्लीट करिना जाल्यार तुमकां घरा बसोवचें पडटलें म्हणून म्हणटा तुमकां घरा बसोवपाक लावं नाका. सांग्याच्या लोकांचो विचार करा. जाता तितके बेगीन पूल कंप्लीट करा. ना जाल्यार फुडल्या फावटी बसा घरा. ना जाल्यार फुडल्या फावटी बसा घरा. देव बरें करूं.